मोगल इस्तानी हें कांतार जे हांव म्हणटा ताचे वयर दोन उतरां उलयता। हें कांतार घडलेले आनी कोंकणी पालकाचेर म्हटलेले आमचे सोंपलेले पांयन एंटनी मेंडिसान एक चेडूं न्हेसोन आनी हांवें पासून हें कांतार म्हटलेले हांव इस्कॉलाक वेता पय तेन्ना तेंच कांतार हांव आयज परत म्हणटा उगडास दवरपाक आमच्या पांयचो। ह्या 101 वर्साचो उगडास आमच्या आनी तुमच्या काळजान सोदां काळ उरपाक। ह्या कांताराचें नांव जावन आसा तारवटी। खुशेन बोल